वेचणुकेचो ताण दर एका उमेदवाराच्या कपलार दिश्टी पडटा। प्रचाराक बरोच वेग आयला आनी आश्वासनांकय। पळयात भाजपाचो गोंयभरचो प्रचार। प्रमोद सावंत वास्कोन पावलो। दर एकल्याचे गाराणे आयकून ताचेर उपाय काडपाचे सावंतान आश्वासन दिले। हांव इतलेंच मागता की ह्या फुडल्या काळात आमकां तुमची मॅडम आनी सर हांगा सपोर्ट करचो। ह्या वाड्यार गोवा शिपेडाचो खूब त्रास जाता। हांगा रातचो अजून आवाज ना, पूण इतलो मोठ्यान आवाज जाता। एकएकदां ड्रेजिंग जाता, ताचे हांगा घरां क्रॅक पडिल्ली आसा आनी त्या खातीर हे जे मनीस हांगा रावतात म्हणजे आमचे वांगडी तांकां खूब त्रास जाता। केन्ना केन्ना कोसळत कितें म्हणून दिसता, व्हडले व्हडले आवाज जातात, न्हीद पडना आनी इतले आसून पसून आमच्या एकाय भुरग्याक हांगा जॉब दिनात ते। लास्ट टायम सर तुमी आपोवन सीएमाक हाका सीएमडीक एकदां आपोवन सांगिल्लें, परत एकदां हांव इलेक्शनाच्या बोवाळाक तुमकां त्रास दिना, पूण इलेक्शन जातकूच एक मिटींग आपोवन ह्या वॉर्डाचो प्रॉब्लेम मुद्दम तुमी सॉल्व करचो। 55 वर्सां काँग्रेसीन राज्य केलें, कितले 55 वर्सां एक तरी स्कीम कसली काढल्या, एक तरी स्कीम तुमकां कोणाक खबर आहा? आतां आनी एकटो प्रधानमंत्री जावपाक भोंवता, खबर आहा तुमकां कोण तो? कोण भोंवता? कोण तो? नांव सांग रे, ताका कळना। कोण? राहुल गांधी। खबर आहा काय ना? तो आपूण तो जावचो ना, हे सोडून दी, तो केन्नाच जावचो ना। गोवा शिपयार्डाच्या देखून जो वार्ड आसा त्या वार्डात आज प्रचाराक गेला। आमदारान वेगवेगळ्यो समस्या ज्यो लोकांच्या त्यो मांडले, सोडोवपाचें काम आमचें कंटिन्युअसली तेंचे कडेन उलोवप सुरू आहा। सगळ्यो समस्या सुट्टल्यो। बस स्टँड जातलो बरें, आमदारान प्रॉमिस केला। हळडणच्या भाजपाचे सभेक 200 परस चड लोक हजर रावलो। अबकी बार मोदी सरकारच्यो घोषणा भाजपा वांगड्यांनी आयकयल्यो। आज वेळ येयल्ली आहा की प्रत्येक मनशान वोटरांची एक जबाबदारी आहा। केंद्रात परत एकदा मोदी सरकार आनी आदरणीय पंतप्रधानान तिसऱ्यांदा पंतप्रधान करपाक जाय। भाऊ आमचो 5 फावटी निवडून आयला, 5 टायम्स, आनी 3 फावटी तो मंत्री जालो, केंद्राचो मंत्री, आनी ताच्या काळात भरपूर काम केल्लें आसा। पूण आयज हो आमचो नॉर्थ गोवा इन्चार्ज, हातूंचो आमदार आनी कॅन्डिडेट ऑफ नॉर्थ गोवा, तो म्हणटा बीजेपीन कांयच काम करूंक ना आनी तो खोटे उलयता। म्हापशा बंजारा समाजाची भाजपा बरोबर बसका जाली। येता ते लोकसभा वेंचणुकेत बंजारा समाज बीजेपीक तेंको दितली अशें जाहीर केलें। भाजपाची 2 सिटां जिखून येतली असो विस्वास भाजपा वांगड्यांनी उक्तायलो। बायणा नुस्तेकारांचो विशय तडीक लावपाचें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान दिलें। नुस्तेकारांची घरां रेग्युलरायज करपाचें आश्वासनय ताणें दिलें। प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या अंतर्गत असलेल्या लोकांची घरां मोडप हे म्हाकाय पटना आनी मोदीजीकूय पटना। जे कितें प्रोटेक्शन दिवपाक जाय कायद्यान बदल करून उलोवणी दिवचो पडपाचो जाल्यार 100% तितकें तुमकां हांव सांगता। आनी CJRP 2019 एकदा फायनलायज जालो तर आमी तुमकां जे प्रोटेक्शन दिवपाक जाय आमच्या कडेन ते 100% दिता। फिशरमॅनची घरां रेग्युलरायज जावपाचें तो आमी डिमांड ऑलरेडी सरा फुडें घायला की ती घरां ती आमची रेग्युलरायज जावपाची फिशरमॅन। आनी एक आहा तो नेट मेंडिंग शेड तो ऑलरेडी फाटी आमी दिला तो मेमोरंडम, सद्याक तोय आमचो प्रोसेस फाटी उरलो, ताका एक मातशें कंप्लीट करता। आणि त्याची फाटल्या टायमार CRZ तेंचेर सगळ्यात नोटीस काडलेली। आता ती केस सध्या म्हाका दिसता ते एनजीपीन आसा, सारकें म्हाका एनजीपीन आसा सर, आनी थोड्या घरांची केस सुप्रीम कोर्टान आसा। सो आता ताका सदां भितर खंय एक तलवार कशी लागलेली आसा। सडा वाठारांत जाल्ले बसकेन लोकांनी नोकऱ्या संबंधीत प्रश्न मांडले। टॅक्सी धन्यांक येवपी आडखळी आनी वाठारांत सतावपी समस्यांचो मुख्यमंत्र्याक मेमोरंडम दिला। मुरगांवचे टॅक्सी युनियनाचे जायते इश्यूज आसा। आमी पयलीं सुद्दां टुरिजम मिनिस्टर, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन आमचे मेमोरंडम दिल्ले आहा, म्हटल्यार तेंच्यांनी केन्नाच आमचे कडेन मेमोरंडम आहा न्हू, कित्याक केन्ना स्टडी करूंक ना। पूण हे एका आमचो वायस प्रेजिडंट सगळे जाण मेळून सीएमाक आमी मेमोरंडम दिला आनी ते मेमोरंडम आमी डिटेल बरयला बाबा आमी कितें कितें प्रॉब्लम फेस करता। फर्स्ट म्हटल्यार मेजर प्रॉब्लम असो आहा की हे आमच्या गांवांत जे क्रूज टर्मिनल आहा आनी आमच्या गांवांत इंटरनॅशनल वेसनी येता, पूण आमचे लोकल जे आहा तांकां धंदो मेळना। टॅक्सीकारांची न्ही, हांगासर म्हाज्या कडेन नुस्तेकारांची मिटींग जाली, टॅक्सीकारांची जाली, पब्लिकाची जाली, मायनॉरिटीची जाली, सगळ्यांची जाली। म्हणजे मार्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन वेगवेगळ्यो 5 मिटींग्स हांवें टोटल केल्यो। एक गोवा मायसाचो एक कावंटर आहा
तेंच्यांनी एक डिस्प्ले चार्ट थंयसर भायर कावंटरा भायर डिस्प्ले केलो तो ऑफिशियली तांकां डिस्प्ले करूंक मेळना एप बेस्ड टॅक्सी म्हटल्यार कितें आहा तेंच्यांनी थ्रू मोबायलाचेर एप घालून थंय वचपाचें पूण तो रीड चार्ट थंयसर आसल्या कारणान आमकां बिझनस काय मेळना आनी तो आज मेमोरंडम घेवन आमी आज आमच्या सीएमा कडेन मांडलो. गोंय शिपयार्डाच्या लागसरच्या वाठारांत लोकांक त्रास जातात. त्रास सोंसपी वास्कोच्या नागरिकांचे प्रस्न सोडोवपाचें आश्वासन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिलें. सावंतान बायणा भौशीक सभेन सांगलें. मिलिंद नायक आनी पल्लवी धेंपो बसकेक हजर आशिल्ली. ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता तितकी मोठ्या प्रमाणात लीड भारतीय जनता पार्टी घेवपा खातीर सगळे जाण वावुरता. त्या खातीर नक्कीच आमकां खूब मोठी लीड म्हणजे आमी जी 80-20 लीड म्हणटा आनी हेजे सगळे क्रेडीट आमच्या सगळ्या एक्स कावन्सिलर कार्यकर्ते सगळ्या जाणांक हेजी क्रेडीट वयतली कोणी एखाद्या मनशा खातीर न्ही. 20 वर्सां बीजेपीन आल्यात आमी सगळे बीजेपी बार आहे सगळे आमचे कावन्सिलर सगळे आमी सगळे मोदी लागून आनी आमच्या सीएमा लागून आमी सगळे मेळून काम करतले आनी आमी बरी लीड मुरमुगांव तालुका मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या तालुक्यान एक 30,000-40,000 लीड 100% पार्टी वांगडा काम करता आनी पार्टी वांगडाच आसतले आनी पार्टी खातीरच कारण आमकां शेवटी सेंटराक बीजेपी सरकार आनी मोदी जिखून येवप हें गरजेचें आनी इम्पॉर्टंट. हेच्या पलीकडे आमकां दुसरें काय लागना. सदांच आमी फाटल्या 2 लोकसभेच्या हेतून बऱ्यापैकी साधारण 15,000ची वोटिंग जाले जाल्यार आमी साधारण 3,500ची मार्जीन दिवन हे केला सपोर्ट केला तर हेच्या पुढे आनी वाडोवपाचो आमी ट्राय करता. कित्याक की पल्लवी मॅडम आमकां वुमन्सां खातीर स्पेशली एक आदर्श म्हणून सिद्ध जातली कित्याक की आमकां जे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन जो एक सन्मान दिल्लो आसा बायलां खातीर रिजर्वेशन करून आनी आमी फर्स्ट टायम आमची पल्लवी मॅडम ह्या स्थळान आमचे इलेक्शना खातीर प्रस्तूत करतात म्हणटकूच आमकां आमचो तेंको सदांच एक बायले खातीर आसतलो. भाजपा फुडाऱ्यांनी गुडी पारोड्या बसका घेतली. भाजपा दक्षिण गोंयची लोकसभा उमेदवार पल्लवी धेंपोक वेचून हाडपाक भाजपान लोकांक उलो मारलो. स्टेट आसा वो एक हायली एज्युकेटेड स्टेट आसा वो एक उच्च दर्जाचें तंत्रज्ञान आशिल्ली स्टेट आसा वो एक प्रोग्रेसिव्ह स्टेट आसा. ह्या प्रोग्रेसिव्ह स्टेटींतल्यान पयले फावटी महिलांक आरक्षण नासतना ह्या आमच्या लोकसभे खातीर 50% आरक्षण घेवन आरक्षण नासतना पल्लवी धेंपोक आमी निवडून हाडटले काय ना. आमकां मत कोणाचेर मारपाक जाय कोणाचेर गे कमळाचेर बळदान जावन कमळाचेर मारपाक जाय. सगळ्यांनी म्हाका इतलो प्रतिसाद माया आधार आनी म्हाका आशिर्वाद दिला खरेंच हांव विसरपाक शकना. हांव दक्षिण गोंयची न्हू हांव कुंकळी खूब जाण येवपी जाल्यार कुंकळी येवप जाल्यार सारकें घरा आयल्या सारकें हांव सारकें नासलो आमची तुका म्हाका हांव एमएलए जाल्यार हांव म्हाका मेळ्ळो म्हाका तो तें ऑफिसान येवपाक मेळटा हांव पळयलें मोठें आनी तें काम करपाक तें एक काम म्हळ्यार डेली पार्लमेंटान दवरपाचें. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.